Family members and friends of Sumeet Megeri from Tonca Miramar want an FIR to be filed against those who assaulted him at Miramar around Carnival time. They stated that by mistake he kept his hands on a bike outside a Miramar restaurant and the bike fell. Due to this, he was allegedly assaulted by a group of youth. They claim that the assault led to head injury, which resulted in his death. Listen in. हांव अरुण मेगेरी टोंका रावता. म्हाजो एकटो भाव लास्ट टायम सांबा स्क्वेर त्या टायमार टेम्पटेशन जेवपाक म्हणून गेल्लो. जेवपा टायमार बेश्टे बुलेटीक हात लागला म्हणून बुलेट पडले. 4-5 जाणां आपशीचे भुरगे भरपूर मारले ताका भरपूर. सो ताका ते हेड इंजरी जाले. हेड इंजरी बीन जावन तो हॉस्पिटल वयतालो येतालो आमकां बीन कांय सांगूना. मागीर ताका आतां रिसंटली 15 दीस जीएमसी एडमीट केले. मागीर आयज पळयताले तेजे डेथ जाले. ते कॉज आतां बीन पुलीस स्टेशनान कंप्लेन दिला. ते विक्टम बीन आजुनी कोणाक कांय धरूंक ना. जेन्ना आतां फाल्यां निखिल सरान सांगला की फाल्यां आपूण पर्सनली वयतलो जीएमसीन रिपोर्ट घेतलो आनी मागीर फुडें कितें प्रोसिजर आसा ते फुडें मागीर तो सांगता म्हणून सांगला. केन्ना इन्सिडेंट जालो ते सांगला काय? हे इन्सिडंट जावन फेब 19 in the night midnight 12:30 around. तेन्ना पुलीस कंप्लेन जावन पुलीस कंप्लेन आमी कॉल केल्ले. एनसी रिपोर्ट करून तेंच्यांनी दिल्ले. तेन्ना मागीर कॉल करून पुलीस येयल्ले. त्या टायमार विक्टिमी त्या टायमार नाच जाले सगळे. आमी येवन कंप्लेन रजिस्टर करून बेश्टे गेल्ले. आतां सडनली तुमी मीन्स इतले दिसा मागीर अशें कितें तो फुडें असो मदीं एक्चुअली कितें जालें सांग. हांवूय रेजिडन्स ऑफ टोंकाचो. एक्चुअली कितें जालें तेन्ना तेजे सिटी स्कॅन केल्ले. तेन्ना ताका सिटी स्कॅन तितले काय गावना. पण आतांय आमी फाटीं तेजी सिटी स्कॅन केल्ले पळय तेन्नाय तेतून काय गावना. जेन्ना MRI केल्ले पळय तेन्ना पस गावले सर तेच्या भितर. तेजी आतां कॉज ऑफ डेथ पस भितर पस हा म्हणून तेजी कॉज ऑफ डेथ जाले. पण आमकां कितें आहा आमकां PI सपोर्ट करता अशें कांय ना. कितें पुलीसूय सपोर्ट करता. सगळें आमकां फकत जस्टीस जाय. कित्याक ल्हान भुरगो एक फॅमिलीचो 30 वर्साचो भुरगो तो तेका मातशें जस्टीस जाय. इतलें पळय इतले लोक येयला सगळे. प्लीज सर पांय पडटा. म्हाका एकूच सांगता की जो इन्सिडंट जाला न्ही तेका तो तुमकां कॉन्फिडंट आहा की तेच्या खातीरच तो सर म्हाका एक सांग ल्हान भुरगो तो ना हांव तुका सांग विचारताले की तो इन्सिडंट खातीर तुमकां दिसता तकलेरूच मारला. ताका जोर येवंक लागले. दोतोराक आमी विचारले ताका ब्रेन इन्फेक्शन आहा म्हणलें ते. मागीर पळोवत जाल्यार फुटेज आहा तेजे मारलेले. ताका फाटांनी मारलेले ते फुटेज आहा आनी पांय बीन दवरला खंय तेजे अशें तेजे भाव म्हणटा. आमी खूब सॅड आहा सर हेज्या खातीर. ल्हान भुरगो तो मातशें प्लीज ताका जस्टीस दिया. पुलिसूय आमकां हेल्प करता. आमचो लोकल पंचूय आहा तोय आमकां हिंगा घेवन येयला पुलीस स्टेशनार. प्लीज सर मातशें पळयात तुमी. म्हाका सांग आतां तुमी कंप्लेन रजिस्टर केला कितें आतां कितें बेस्ड ऑन फाल्यां जातलें. फाल्यां डॉक्टराचे हे घेतले मागीर ते फाल्यां जातले. म्हणजे तुमकां आतां की FIR रजिस्टर जावपाक कितली भुरगीं आसली ते अशें कितें आयडिया 4-5 जाणां आसले. नांव बी अशें काय नांव बी काय खंयचे धाकशी ते तेंचे बुलेटाचे Story by Clinton D'Souza for Herald TV.